हांगा आमच्या उल्याक तुम्ही हाजीर जाल्ल्या सगळ्याक शेतकारांक तशेंच सांगेकारांक तशेंच नागेकार कोटालवाव तशेंच वाडेकार खंयचे आमचे NGO तशेंच RJ मेंबर्स हांव आमकां सगळ्यांक पयली तुमकां मागीर मोगाचो येवकार दिता. भावनो हांव तुमचे सगळ्या मुली पावना कित्याक म्हाकाय थोड्या शेताक काम आसलें. हांव म्हगे शेताचे 2 दीस जाले शेतात 2-3 दीस जाले शेताचें काम सोडून भोंवता. आजून रोंप पासून लावना. पूण हांव तुमकां सांगूंक सोदतालो कितें हांव जर उण पडलो जाल्यार एकले मेसेज मेळ्ळ्यार दुसऱ्यान फॉरवर्ड करची आनी अशेंच आमचे सांगाता तुमी रावचे हें आमची एक तुमची विनंती आसा. पयलीं म्हणल्यार हांव तुमकां क्लियर कट करता क्लियर कट मोशन करून सांगता. IIT म्हणल्यार कितें? IIT म्हणल्यार इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी तंत्रज्ञान शिक्षण. तें हें शिक्षण घेवपा खातीर जर सांगेचो जागो गोवा गव्हर्मेंट प्रपोज करता जाल्यार म्हाका दिसता सरकार खंय तरी चुकता. कित्याक पयर आमी आयकल्ल्या भाशेन दीपक ढवळीकर म्हणटालो गसुदीन ढवळीकर कोण म्हणटालो की फर्मागुडी आसा थंय आनी कितलीशीच जागा आसा थंय ते वरना. थंय चालू आसा फर्मागुडयेर IIT थंय व्हरची. म्हजे कडल्यान दिसता म्हाका थंय व्हरची म्हणून परत परत आमचेर येवपा नाका. 2018 हांगा IITचो एक इन्स्टिट्यूट हाडटा म्हणून आमकां अफवा घायली आनी हांवें पयलें म्हजो इश्ट प्रेस बाबा रविंद्राक धरलो आनी बारीकशे म्हज्या सोसायटीच्या नांवान आमी ताका अपोज करतले म्हणून हांवें एक प्रेस घातलो. उपरांत म्हाका थोडेच काणकोणचे भुरगे मेळ्ळे आनी काणकोणच्या भुरग्यांनी म्हाका येवन सांगत दिलो. हांव आनी बाई हिना दोगूच आसली आनी ताणें सांगलें की आज बाबा तूं भिनाका 2 जाण आसा फाल्यां थिंग 10 जातले 10चे 5 जातले आनी 5चे 100 जातले आनी खऱ्यांनीच जालेय बी. आनी आमी एक आमदार इलेक्शनाक बसता त्या भाशेन डोर टू डोर नो सांगे मलकणे धरून डोर टू डोर भोंवन आमी सगळ्यांक तांचो कन्वीन करून हाडून एक मिटींग घेतली आनी प्रसाद गांवकर आमचो MLA थंय आशिल्लो बी. आमी प्रसाद गांवकारान आमकां त्या मिटिंगेक आश्वासन दिलें जर लोकांक नाका जाल्यार आपल्याक IIT नाका आपण तुमचे फाटल्यान रावतलो. आनीक आमी आपल्याक थोडो टायम दिवन पावलो. अशेंच आयज कालच्यान अधिवेशन चालू जालां तशेंच अधिवेशन 3 दिसाचें आशिल्लें आमी ताका टायमूय दिलो. पूण मागीर तो आनीक भूसंपन करता म्हणून पावलो जमीन तेन्ना आमी ताचेर तापले आनीक शेवटी तेणी एक मिटींग घेतली सांग्या श्रीजन प्लाझाक आनीक तेणी आमकां प्रोजेक्टाचेर दाखयलें. आतां IIT म्हणल्यार कितें हांव तुमकां तितून कित येतले तेवूय सांगता. IIT इन्स्टिट्यूट येतले ते अशें इन्स्टिट्यूट नोज 2 ट्युशन हॉल नोज 2 ATM नोज 1. कामगार तांकां आमी सॅलरी दिता. आमी सगळे सॅलरी दिता. आमच्या कश्टांनी त्यांचो कुटुंब चलता. तांकां मेडिकल फॅसिलिटी तांकां हावसिंग फॅसिलिटी तांकां तेंचे भुरग्यांचें शिक्षण तांकां पगार तांकां गाडयेक पेट्रोल त्यांचो जेवणाचो खर्च आमचो हे आमी विसरले. आनी जे मनीस आमच्या पांयां धरतालो तेन्ना आमचें कसलेंय काम आसा जाल्यार आमी तेजे दाराक दीस काडूंक पडटा काय ना. आमी हे सगळें बदलपाची गरज आसा. आमचेर हो टायम येयल्लो आसा की हे सगळें बदलून आमी लोकां खातीर चलयल्लें राज हाडपाची गरज आसा काय ना. हितूंक आमी जागृत जावपाची गरज आसा. आनी हे भाशेची जी अत्याचार आमचेर चल्ल्या ह्या अत्याचाराक आमी एकवटान फुडो करपाची गरज आसा. देखून चड उलयनासतना निमाणें इतलेंच की सांग्या मालांतल्या सगळ्या म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो हो जो लढो आसा तो आमी नेटान आनी एकवटान फुडें व्हरया काय ना. जय गोंय. शेतींतलो मोठी विकता. हांवें त्या भाटकाराक सांगलें भाटकार म्हणलें तूं पळय जमीन मोठी विकता शेत रोयता म्हणटा तूं शीत रोयत रांदता न्हू म्हणलें हय पावलो. आमी तो मडक्याकूच हुमण घालून जेवता ना ताटान घेवन जेवता ना म्हाका कळून रावता. म्हाका ताचे पळोवन गेल्लो तेणी फक्त कुडचड्याची जमीन आसा जाल्यार तेणी कुडचड्यान IIT बांदची पूण सांगेची हक्क सोडचो. आनी सांग्या
सांग्यार तो निलेश कापराले इंटरफेस झालो जाल्यार आमी सगळे शेतकार जावं आमी सांगता सगळे वचून निलेश कापराला जो मुखार धोरण धरपाचो हो आमचो हक्क आसतलो तेन्ना तुमचो म्हाका सगळ्यांचो सांगा जाय पडटलो. नोज 2, ट्युशन हॉल नोज 1, हॉस्पिटल नोज 1, बँक्स नोज 2, ATM नोज 1, कॅन्टीन नोज 1, मॉल्स नंबर 4, स्विमिंग पूल्स 3, प्लेग्राउंड नोज 1, कॅम्पस टीचर्स स्टुडंट लेबर अराउंड विथ सगळे लोक येऊन रावतले ते जवळ 15 ते 16,000. लाईट 24 hours ते तांचे खंयच्यान दितले ते आमकां खबर ना. सध्या आमची लाईट आपालिपा खेळटा तांकां खंयच्यान दितली ते आमकां खबर ना, ती तेणी पळोवची. वॉटर तांकां दिसाक 100 टँकर वॉटर म्हणजे 10 दिसा भितर डॅम सुकोवपाचे आनी आमी कितें येणावळ पिकावळ रोयता ती मरपाची. हे तांची एक आसा. 80% जॉब फॉर आउटसायडर अँड 20% जॉब फॉर गोवन. आता या 20% पासून गॅरंटी ना. या 20% पासून गॅरंटी ना आसतले ते फक्त 4 जॉब. हांव तुमकां सांगत होता म्हणजे भाशण इल्लें लांब जातलें कित्याक हांव तुमकां पटयन दिता सारकें. 4-5 जॉब मेळटले. 2 मेळटले ते सेक्युरिटी गार्डा एक नायटीक. दुसरे आसतले ते 2 झाड शिंपप. तिसरे आसतले ते तेंचे सांद मारपाक कळना जाल्यार तेंचे हे पुसपाक. हे जॉब आमकां आणि ते मेजार पासून पेन्न घेवन ते आणि आमची गोंयांत हाडून आमची जमीन गडप करून ते पेन्न घेवन बसपाचे आणि आमी तेंचे पांय झरयत रावपाचे. सेकंडली पॉयंट आसा आता तेंचे ते कंपाऊंड वॉल बांदता. रिटर्निंग वॉल कंपाऊंड बांदता ते कंपाऊंडा भितर बाय चान्स तूं आतां कर्कटा कडेन जालें जाल्यार रस्त्यान वयता आनी हांव एक्सिडेंट जालो. हांवें तुमकां आतां सांगला तिथं हॉस्पिटल आसता म्हूण. म्हाका तुका त्या हॉस्पिटलाक व्हरपा जायो जाल्यार त्या हॉस्पिटल म्हाका तुका एंटर ना. इवन दो सीएमा पासून ना. सीएमान परमिशन ग्रँट करचे पडून पीएमा कडेन बिकॉज दे कम फ्रॉम सेंट्रल गव्हर्नमेंट. कळ्ळें तुमकां न्हू. आता तिसरी गोष्ट आता उदक आमकां मागता हो प्रोजेक्ट हांगा हाडूंक सोदता. येदोळ एनवायरमेंट काबार सोदता. आमचे एकूच विचार हो एनवायरमेंट म्हूण तो सरकारान केन्ना विचारां हाडलं काय. त्या 40 मंत्र्यांनी केन्ना एनवायरमेंटाचे केन्ना विचार केला काय तांकां तर खबर ना. जाल्यार आमचे सारखे मुले येवन तेन्ना बसचे आमी सांगता एनवायरमेंट म्हळ्यार कितें तें आमी तांकां सांगता. उलयतली हांव मानून घेता. आज आमी शेत रोयला सुकाळी सर्वे नंबर 166. हे वयर दोंगरा निलेश काब्राल दोंगरा वयर तरेच्या वयले लोकांक दोंगरा पावयता. हे कांय शेत थिंगा रावतल्यांक विचारले वो दोंगरा तुमकां रस्तो कोण दिला. तो निलेश काब्रालान दिला. थिंगा लायट पावता थिंग उदक पावता सगळें पावता आनी आमगे शेतां उडोवपा निलेश काब्राल उबो रावला. सांग्यार आनी काकोडे एरिया आमीक पडटा. जर निलेश काब्राल सो गव्हर्मेंट जमीन हे करूं सोदता तो गव्हर्मेंट जमीन तो हुंयच्यान वतलो. गव्हर्मेंट कोण आमी न्हय. गव्हर्मेंट फक्त आमदारूच आमकां हक ना. आमी निवडून काडना आमदारांक. चोर गो तरी दोंगर मोदी शेत आनी शेतां आमी सायडीन माड लायले झाडां लायले एक तोरेवाचे आमी काजू लायले. आमी लाय पणस पिकताय आमगे नात पिकताय आमगे वचोन पळय. आनी आमी वयरूबे शेत रोयता. सर्वे नंबर वोट काकोड्या पडटा कोठाले पडटा. थिंगा आमी एक तोरे 2 पिकी काडटाय. शेतकारांगे दुकर थिंगा दवरताले पळय वसान पळय ते शेतां. आमदार एक दीस येवन पळयता ते शेतांक दुकर ते गार्बेजी सुणी येवन आमगे शेतां गार्बेज उडयता. तरी पूण आमी ते शेत रोयताय. कचरो हाडटा थिंग गिद ते आख्या शेतां रोगयता तरी आमगे शेतकार शेत रोयताय. तरी पूण निलेश काब्राला ते शेत जाय पडटा. त्या तारयांगे शेत वयले जगार सोडून ते आपणागे केले. आज आमी सुकाळी हीच परिस्थिती तरी शेत सोडटा पळयता निलेश काब्राल. निलेश काब्राल शेतां घेवन सांग दे मुसा ते दोंगरा पळयपा लाय. एक दोंगरा एक झाडां वेग मारत जमनी हात लावपा लाय निलेश काब्राला. सांग्यार हे करू शकतो. सांग्यान आमदार ना सांग्यावर आमदार इंटरेस्ट नाला एकेच इंटरेस्ट यांनी सेटिंग कोण दवरला प्रमोद सावंता फुडें गो. प्रमोद सावंता फुडें कोणी इंटरेस्ट घेवन दवरला. सेटिंग करून ना प्रमोद सावंता खूब सेटिंग केलं ना. IIT का वयर गव्हर्मेंटाक मोदी को सेटिंग केलं ना तेणी. तो मोदी को सेटिंग करून आपण IIT गोंया सोदता गोंय विकून सोदता. आमचे गुलामकारी करून सोदता. तुमकां तो IIT इतले प्रोजेक्ट डेव्हलपमेंट जाता. सांग्या तो डेव्हलपमेंट जाता. 80% स्टुडंट गोंय 80% स्टुडंट टीचर गोंय शिकोवपा. आज कॉलेज
जमीन ती पळय भुरग्याक